सगळ्यांच्या नावान फाउंडेशनाचे इनॉग्रेशन. Clearance sale now on at Urban Concept and Interiors. Big discounts on display items, indoor and outdoor furniture. Custom designs available at our factory outlet. Visit us at Satyavati Building next to Indian Overseas Bank, Gogol, Margao. Call us at 9958733688 or 9457658778. आयज हो एक आमचो ड्रीम कम ट्रू आनी हो सड्याकारांचो एक खूब लॉंग वेटिंग प्रोजेक्ट आसलो. कित्याक आयज आमी पळयता आमचे स्पेशली सड्याच्या भागात मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी सड्याचेर उदकाचो जो इश्यू आसलेलो तो खूब प्रॉब्लमान आसलेलो. लोकांक खूब त्रास जाताले उदकाक लागून आनी एक म्हाजें एक तांकां उतर आसलेलें कितें उदकाचो खंय तरी प्रश्न सुटावो करपा लागून आमी प्रयत्न करता. आयज हांव व्हेरी थँकफूल टू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत कित्याक तेजे लिडरशिपाच्या अंडर आयज हो प्रोजेक्ट आमकां पास जावन हो आयज आमी फाउंडेशन घातलेलो आसा. हांगा आमची 800 क्युबीक मेट्रीक टनाची 2 टँक येता म्हटल्यार 1600 क्युबीक मेट्रीक टन्स आनी तेज्या लागून आयज PWDचे सगळे ऑफिसर सगळे JEE सगळे जाण हांगा आसा जेंच्यांनी हो इनिशिएटीव घेवन हो एक ग्रँड म्हणजे फास्ट ट्रॅकाचेर घालून आयज हेजें आमी फाउंडेशन घालता. आयज हो टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट जो आसा तो 1,58 lakhs आसा आनी हेजो जो एजन्सी आसा जी मेळिल्ली आसा ती आमची एक्विरेक्स प्रायवेट लिमिटेड हांकां मेळिल्ली आसा. सो तांकां टायम लिमीट आसा 365 days 1 yearaच्या भितर हो प्रोजेक्ट कंप्लीट करचो म्हणून. आनी तेज्या लागून जे लोकांक जे त्रास जाताले जे आयज आमी सड्या भागांत पळयता की हार्डली आमकां 1 वर ते 2 वर उदक येता आनी तेज्या लागून लोकांक खूब त्रास जाता. कित्याक आयज मुरगांव हो सारको लास्ट आसा म्हणजे टेल एंडाक असल्या कारणान उदक हांगा पावपाक आनी मुरगांव स्पेशली सड्या वयलो हो जो हायटीचेर असल्या कारणान हांगा आमकां जे उदक येता तें डायरेक्ट येयना. आमकां ते पंप लावन बुस्टर लावन ते पंप करून वयर हाडचें पडटा टँकीन स्टोर करचें पडटा आनी मागीर लोकांक सप्लाय करचें पडटा. सो तेज्या लागून डायरेक्ट उदक मेळना कारणान हो आमकां इश्यू जाल्लो आसा. आयज जेन्ना ही 2 टँक येयल्या उपरांत जे एश्युरन्स आयज आमकां मेळिल्ले आसा कित्याक लोकांक हेजे जे 1-2 वरां येता ते खंय तरी तांकां 6 ते 8 वरां उदक मेळटा. सो जो रिक्वायरमेंट आसा जो आमचो हांगलो तो 12 MLD उदकाची रिक्वायरमेंट आसा आख्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी. बट आयज खंय तरी आमकां फक्त 10 MLD उदक मेळटा आनी टोटल जी कनेक्शन आसा मुर्मुगांवान जी वॉटर कनेक्टेड आसा जी हावजहोल्ड आसा ती आमची आसा 3542 आनी हांकां जर सगळ्यांक तूं उदक सप्लाय करतलो एक 6 ते 8 वरां जाल्यार आमकां 12 MLDचें उदक आनी हे 12 MLDचें उदक आमचें सक्सेसफूल जाता जेन्ना हे 2 टँकी जाल्या उपरांत. तेज्या लागून हांव परत एकदां आमच्या आख्खे PWDचे सगळे ऑफिसरांक हांव धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी ही फास्ट ट्रॅकाचेर करून घेतली आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हू इज ऑल्सो द PWD मिनिस्टर तेज्या नेतृत्वा खाली हे जाल्लेले आसा आनी एक आमच्या सड्याकारांक एक व्हडलें रिलीफ मेळटलें. बट तरी पासून आमचो प्रयत्न आसा जे 12 वरां उदक दिवपाक कित्याक आयज म्हणटा तें उदक म्हणटा तें इम्पॉर्टंट आनी उदकाक लागून जे त्रास कोणें काडचो न्हू हो म्हाजो प्रयत्न आसतलो आनी तेज्या लागून म्हाजो फुडलो स्टेप आसतलो. पयलीं हो इनिशियल स्टेप म्हणटा हांव हे जे 2 टँक येता बट एक जे आमचे स्वप्न आसलेले सगळे आमची भयणी मुरगांवची जी आमचे ज्येश्ठ नागरीक आसा तेंच्या तोंडाचेर हांव हांसलो पळयता कित्याक तांकां एक खंय तरी एक विश्वास जाल्लो आसा की बाबा फुडें खंय तरी जो उदकाचो इश्यू आसा तो आमचो सॉर्ट आवट जातलो म्हणून. क्लियर जाल्लेलो आसा. आय वॉन्ट टू हॅव तेच म्हाका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंतान सुद्दां म्हटलेलें बड्डे आसा फाउंडेशन घालया म्हणून. सो काही कारणाक लागून म्हाका तें नाका बड्डे दिसा एक बरो मुहूर्त पळोवन सगळो लोकांक वांगडा घेवन एक ग्रँड ते फाउंडेशन घालपाक सोदता हॉस्पिटलाचें वीच वील बी बाय एंड ऑफ जुलाय ते आमी करून घेतले हेजे हॉस्पिटलाचे आनी इट वील बी अ रियलिटी व्हेरी सून. जे हांवें लोकांक प्रॉमीस केलेले आसा जे सांगलेले आसा ते हांव 100% करून दाखयतलो आनी ही जी ताकद आसा हें काम करपाची हे फक्त म्हाजे मुरगांवचे लोक आसा जे म्हज्या वांगडा आसा म्हज्या फाटल्यान आसा रात दीस म्हाका सपोर्ट करता पळय. खरोच जो श्रेय हांव म्हणूंक शकता तो ते आमच्या लोकांक वयता ते केन्नाच ते म्हाका सोडना सदांच वांगडा घेवन आसता. कितलेय प्रोग्राम जाले सदांच तेंची उपस्थिती हजरांनी येवन ते म्हाज्या बरोबर रावता.
ते प्रमाणे पळोवपाक गेलो जाल्यार तेजो 1 year जाता कंप्लीट नेक्स्ट मंथ जून जुलय. सो जून जुलयान कितें आसता सड्याचेर आमचो तितलो उदकाचो आमकां प्रॉब्लम जायना. आमकां मेन जो प्रॉब्लम जाता सड्याकारांक स्पेशली दॅट इज मंथ ऑफ मार्च एप्रील मे. सो हांवें आमच्या एजन्सीचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका फक्त इतलोच रिक्वेस्ट केला, तूं 12 म्हयने जायसर रावनाका. जाता एक रिक्वेस्ट फ्रॉम माय सायड एज अ MLA कितें जो लोकांक एक्चुअल त्रास जाता मार्च एप्रील म्हयन्यात, सो एक 8 म्हयन्याच्या भितर हे कंप्लीट कर म्हणून. हे जर 8 म्हयन्याच्या भितर कंप्लीट जालो जाल्यार खंय तरी जो लोकांक ते टायमाचे त्रास जाता मार्च एप्रील मे म्हयन्यात तेन्ना तो त्रास जावचो ना. म्हणून एक हांवें ताका रिक्वेस्ट केलेलो आसा. तेणें एश्युरन्स दिलेलो आसा की आपूण 5% घालून करता. बट जालें जाल्यार दामबाबाच्या आशिर्वादान हें जातलें अशें म्हाका दिसता. हांगा एक्चुअली उदक शॉर्टेज अशी ना, पूण कितें आसा थोडे थोडे भाग जे आसा ते उंचवट्यार आसल्यान एलिवेटेड आसल्यान मातशें सप्लाय मातशी कमी जाता एक वेळार. मागीर तांकां हांगा स्टोरेज वाडोवपा खातीर हे 2 800 cubic meter टँक्स एज अ संप म्हणून आमी प्रपोज केल्यात आनी तें आतां काम चालू जाता हाच्यार. ह्याच कामा बरोबर फाटल्यान आमची इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करपाची खूब कामां चालू आसा. टोटल साळावलेच्यान येता ते आमचे 160 MLD आनी 100 MLD आनी आमचे 10 MLD कुवेलीचे. आतां आनी एक 100 MLDचें काम जें आसा म्हणजे हें वाडोवपाचें प्रोडक्शन वाडोवपाचें काम तेंय सायमल्टेनियसली चालू आसा. सरान सांगिल्लें त्या प्रमाणे ते 2000 cubic meter टँक जावं रिप्लेसमेंट ऑफ पायपलायन ही सगळीं कामां हाजी फाटल्यान, कित्याक हो जो आसा हो सामको टेल एंडाचेर आसा. आनी साळावलेच्यान जेन्ना येता उदक शेळपेच्यान तेन्ना वाटेर जी सगळो जो कितें डेव्हलपमेंट करपाक जाय, इम्प्रुवमेंट करपाक जाय, ऑगमेंटेशन करपाक जाय, ती सगळीं कामां सायमल्टेनियसली चालू आसा. ताच्याच बरोबर हेंय काम चालू जाता. म्हणजे जेन्ना ही सगळीं कामां जर बरोबर कंप्लीट जालीं तेन्ना आमकां इम्प्रुवमेंट कितें आसा म्हणटा तो वॉट्सॅपलांतलो आमकां दिश्टी पडटलो. थँक्यू. की त्यांनी जो लोकांच्या गरजेक जाय तो पॉयंट हाडला. जी उदकाची सोय म्हणजे त्यांनी सांगलाचे हो एक टेल्ड एंड गोंयचो आनी हांगा लास्ट उदीक येता आनी तें बीन पंप घालून ते भरता. खंय 1600 cubic meter 2 टांक्यो 800 स्क्वेअर मिटर हेच्यो क्युबिक मिटराच्यो त्यो 1600 फॅमिलीक खंय तरी पावता. आनी फाल्यां तर उदीक ना जाल्यार पण खंय तरी पायप बस जालो की जालें जाल्यार 2 दीस खंय तरी उदीक स्टोरेज अशी आहा, इतली कॅपेसिटी तेणी दवरलेली आसा. बरी गजाल. जेन्ना लोकांक रिलेटेड असले प्रोजेक्ट हाडटा तेन्ना लोकूय खूश जाता. तुमी जसो आसरो पळयलो बायलांचे, तांकां खबर आसा तेंची परिस्थिती कशी हालत जाता ती. आनी इवन दो तशें संकल्पान सांगला MLA आपूण जे प्रोजेक्ट हाडले जे लोकांच्या हिता खातीर हाडले, जशें जावं हॉस्पिटलाचें फावंडेशन तो फालपोरा घालपाक आसलो पूण खंय कांय कारणान तेणी तें दवरलेलें आसा. आनी हॉस्पिटल, उदीक, लायट ही इम्पॉर्टंट गोश्टी. आनी अशीच तर बरी कामां तर आमदार करता आनी लोकांचो तो प्रतिसाद बरो मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता लोक रावले आमदार केन्ना मिनिस्टरूय जाता अशें पळोवं. म्हणून ते मिनिस्टर जाल्यार आमदार जाल्यार इतली कामां करता, मिनिस्टर जाल्यार कितली कामां करतलो. म्हूण लोकांची अपेक्षा तेणी भरभराट कामां करची मुरगांवा खातीर आनी बरें काम करचें अशी लोकांची अपेक्षा. देव बरें. 2 टाके येतात त्यांचे आयज फावंडेशन स्टोन घालपाचे प्रोग्राम आसलेलो. आनी उदक आमी सगळीं जाणां उदक हे बेसीक नेसेसिटी. एक दीस जेवण जेवच्या शिवाय रावूंक शकता ना उदीक पिवच्या शिवाय रावूंक शकता. एक दीस उदक ना म्हटल्यार आमच्या ऑफिसांत मागीर बायलांची गर्दी आसताली की उदक ना म्हणून. आनी बिंग अ वुमन हांव जाणा बायलां खातीर उदक हे कितलें इम्पॉर्टंट. सकाळचें उदक ना जाल्यार घरांतलीं कामां जायना आमची. भुरग्यांक स्कुलान खुबशीं कामां अशें दादल्यांक लागना अशें ना. जेवण जेयतली तेन्नाच ते जेन्ना आमी रांदून घालतले उदीक घातले. सो खुबशे बायलांची हे डिमांड आसलेलो आमचे कडेन बेरेस्तार दीस जासो ग्रूप करून येतालीं बायलां आनी फक्त इतलें जालेलें की उदीक मेळना. आनी त्या उदका खातीर पॉलिटिक्स बीन जाताली. जशें की आमी सोडना नळ कसो पयलीं येताले आतां येना ते बीन क्वेश्चन येतालो. सो आतां खंय ना खंय सरान इनिशिएटीव घेवन हे जे 2 metric म्हणजे 800 metric टनाचे जे उदकाचे जे टाकयेचे हे केला सँक्शन करून हाडला. तितून खंय ना खंय हांव CMाक आमच्या गोंयच्या CMाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी ते PWDचे मिनिस्टर बीन आसा. सो ताका हांव मनानसून देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक की खरोखरूच एवरी टायम म्हाका सर सांगता की CM सर आसा ते आमकां खूबच सपोर्ट करता. केन्नाच आपणाक ना म्हणटा. आनी हांवें ते नोटीसूय केला की खरेंच केन्नाच सरान कितें प्रपोजल घातलेलें ना म्हणना म्हणून. एवरी टायम खंयचे फंडा खातीर ना हे ना ते ना तसले कसलेच हे नासतना आमकां सगळीं सपोर्ट केल्लेलो आसा.
आनी लास्टाक कितें आसा MLAच्या हातीन आसता. एक विजनरी MLA जाय खंय सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी आमकां तो विजनरी एक MLA मेळ्ळो आसा जो लोकांक जायते प्रोजेक्ट हाडटा. अशें न्हू की व्हायट एलिफंट हाडलो आनी बसयलो आनी तो वेस्ट ऑफ मनी गव्हर्मेंटाचे. सो लोकांक जे जाय ते प्रोजेक्ट हाडटा म्हणून हांव ताका शाबासकी दिवंक सोदता की खरोखर हेच्या फुडें सुद्दां तेज्या हातीनसून बरेचे बरे प्रोजेक्ट येवनी आमच्या बोरगांवच्या लोकांक खातीर जे लोकांच्या फायद्या खातीर आसतले. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.